हांगासर आता एक घटना घडल्या की एक ट्रक येवन हांगा जे आमचे छत्रपती शिवाजी महाराजाचो जे ह्या स्टॅच्यू हांगासर एक जे हे आमी गार्ड केल्लेले आहा असले ते ताका एक लागून ते डॅमेज जाल्लेले आहा। आयज फाल्यां छत्रपती शिवाजी महाराजाची हें आहा शिवजयंती, त्या प्रकारे तरी आसतना हांगा सगळे शिवप्रेमी येवन तांच्यांनी हे सगळें काम केल्लेलें आसा। आमी मागता हांगासल्या गव्हर्मेंटा कडेन की हे जे हांगासर जे दिसता की एरिया ही आमी मातशें हें करून उदरगत करून ते वाडोवन सारके हांगासर जे सर्कला कडेन जे त्रास जाता टर्न मारपाक म्हणा गाडयांक मोठ्या गाडयांक जे त्रास जाता ते वेवस्थीत हँडल जावपाक जाय। त्या खातीर ती हांगासली आमी ती पळयता जागा ती वेवस्थीत जावपाक जाय। नमस्कार, साधारण 8च्या सुमारास हांगासर शिवजयंतीचे आमचे सजावटचे काम चालू असले आणि त्यांनाच एक कंटेनर आयलो आणि त्यांनी डॅश केलं फूल ते कितें चिऱ्याचे ते फाउंडेशन आहा ते त्यांनी डॅमेज केले। तर आता भविष्यात असे कितें तरी हांगासर एक सुरक्षीत उपाय योजना करपाचे, नाजाल्यार असे म्हयन्यान 2 म्हयन्यान 4 म्हयन्यान असे एक कंटेनर ट्रक येवन हाडून गाडी ते ॲक्सिडेंट जाता तेन्ना मातशे हांगासरले अधिकारी शासकीय म्हणा किंवा कोण अधिकारी त्यांच्यानी हांगासर कायमस्वरूपी अशी सुरक्षीत उपाययोजना करपाची अशें आमकां शिवप्रेमी म्हणून एक दिसता। आता जे तुमचे फाउंडेशन मोडला ते कितें केलें तुमी? ते आता शिवप्रेमी आणि आमचे कॉन्सुलर अनिकेत चणेकर आणि कोण अन्य कार्यकर्ते सगळे त्यांच्यानी येवन मागीर ते चिरे आणि कितें बांदकाम आणि त्यांचे रोखडे करून घेतले।